भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 280 दिसाची बसोणी 280 दिसाची बसोणी ह्या सगळ्याच्या वेळार आमकां जण एकल्यान देवाचे उतार आपुरबायेचे मोगाचे सकत दिवचे जिवीत दिवचे उतार आज आमकां म्हणटा. ह्या सकाळच्या वेळार ते उतरान आमकां घटाय मेळटा. ह्या सकाळच्या वेळार आमच्या मोती तरी कितें इराय आसा ती सगळी देवाच्या उतरान पयस वता. ह्या सकाळच्या वेळार आमकां समाधानाचे उतार धैर्यादीक उतार बळवंत उतार आमची अस्कत काय पयस करचे उतार आमकां जिवीत दिवचे उतार आज आमकां अशें म्हणटा. आयकाय म्हज्या मोगाचे आनी देवाच्या उतरान बळवंत जाया संतोष पावा कित्याक आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केला. आपले उतार धाडून ताणें तांकां सुटका आनी सडवण लाभयला. आपले उतार धाडून जण एकल्यांक समाधान लाभयला. उतार म्हणटा की द्वितीनियमान 20:30 ओळी 6 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31:6 अशें म्हणटा की आमकां थैर घेया आनी थीर रावा. आज धैर्य घेया थीर रावा. हर एकल्या जिवितांत खंत बेजार आसात. हर एकली अस्कत जावन आसात. कितें ना कितें समस्यो अडकळ्यो इराराय बेजाराय उण्यापण आमच्या जिवितांत येवनच आसा. त्या खातीर उतार म्हणटा की धैर्य घेया आनी थीर रावा. धैर्य घेया आनी थीर रावा. मुखार तांकां भिये नाका. तांकां भिया नाका. येवचे उत्साह म्हळ्यार तूं ध्यान दवरून ते कावचेर भियोन तरतरून रावा नाका. परतो म्हणे आमी धैर्य घेया धैर्य घेया आनी थीर रावा. आनी थीर रावा. तांकां भिये नाका. तांकां भिया नाका. तांकां भिया नाका. मुखार आनी थरथर नाका. आनी थरथर नाका. आज कितली वेळ थरथरता कावचेता. म्हज्या मोगाचे न्हू लास्ट 15 दिसा पयले एक भयण म्हणा लागली ब्रदर टोटली फडप जावन गेला. बोळना बोळवीर रावन गेला. कितें करचें म्हूण कळूंक ना. म्हाका फाल्यां मेडिकल टेस्ट असो कांयच भिया नाका. हांव मागता देव हर एक टेस्टान तुका विन करतलो. भिया नाका. ना ब्रदर म्हाका टेस्ट वचूंक जाय. तरतरे सुरू जाला. टेस्ट वचूं नाका. म्हाका भे कित्याक म्हणटरी म्हाका खंयची पिडा आसा. म्हाका भिरांत दिसता आसा. मानाका असं कांयच भिया नाका. मागणें केलें वच पळय. परतून सकाळी टेस्ट वचेलो फोन म्हणालो ब्रदर म्हाका भिरांत दिसता. म्हाका टेस्ट वचूं नाका ब्रदर. कित्याक म्हणल्यार सगळ्यो जुकर घाला वय. विंगड पिडा जिवितांत आसा वय. शुगर हाय आसा वय. BP हाय आसा वय. जाल्यार
मग चेकअपाक वचूंक नाका, मग टेस्ट वचूंक नाका. असले बाय भिया नाका. देवान जोशुवाक म्हणलें न्ही गे, देव म्हणटा की जोशुवा अपूर्वाय, जोशुवा तूं भिया नाका, कित्याक हांव तुजो देव. तूं खंयी वच, हॉस्पिटलाक वच, कामा लागीं वच, या बिजनेसा लागीं वच, या आनी खंय वच, हांव तो तुजो देव तुज्या सांगात आसा न्ही गे. कित्याक कावच्यातय, कित्याक भियातय, कित्याक कंगाल जाताय. आज तसो देव बाये तुज्या सांगात येतालो. आनी तूं मेडिकल चेकअप करता आसतना, ब्लड करता आसतना, इवन एक्सरे करता आसतना देव तुज्या कुशीन आसा. सांजेर तुजे मुखामळ एक कुशाल बरीत आसतलें. भिया नाका. देवाचे उतराचेर पातये आनी मेडिकल टेस्ट वच. परतून हांगा देवाचे उतर म्हणटा पळय, धैर्य घेया आनी थीर रावा. तांकां भिया नाकात आनी थरथर नाका, थरथर नाका. कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या सवे वेता. सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या सवे. ते उतर बो आपूर बायान मानून घ्या. हे उतर बो आपूर स्विकार करा. हांगा म्हणटा सर्वेस्पर तुजो देव, तुजो देव. आज म्हणटा की तो देव तुज्या सवे वेता, तुज्या सवे वेता. मागीर मुखार म्हणटा की तो तुका सोडून तो घालचो तुका ना, सोडून घालचो ना, तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना, तो तुका सांडचो ना, तो तुका सोडून घालचो ना, हे तुका सांडचोय ना. आज कोणीय तुका येता म्हणला जांफरो, आज ती तुका सोडून वेताली. बट तुजो देव, तो राखलो देव, तो सांबाळचो देव, तो सोडून घालचोय ना आनी तुका सांडचोय ना. कित्याक आज अपूर्वाय देवाचें तर म्हणटा, ही भयण सकाळी ब्लड चेकअप वेता आसतना, मेडिकल चेकअप वेता आसतना ती म्हणटा की ब्रदर हांवें एकलीच केली. पुताक आनी सुनेक सगळ्यांक म्हणलें कोणें विचारनाका, म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा. पयले सतर तरुण आसली आनी सगळें उरता आसतना परतून चेकअप म्हणटा आसतना परतून कंगाल जावन गेली, भियोंक सुरू जाली. जेन्ना मागणें करूंक आनी ती म्हणा लागली भुरग्यांक कोणेंय विचारनाका, म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा. म्हज्या देवाची सकत आज हांवें अनुभव करूंक जाय. त्या खातीर आज एकलीच हांव येता. गेली सगळें ब्लड चेकअपान परत जालें. परतून सांजे 3 वरां रिपोर्ट आयलो आनी रिपोर्ट हाडून ती एकलीच केली. म्हज्या मोगाचें न्हू, जशें वेता आसतना कुशालकायेन ती ब्लड दिवंक गेल्ली, पाटी येता आसतना कुशालकाय हसत्या तोंडान म्हणालें, फस्ट फोन करून म्हाका म्हणालें, ब्रदर सगळो रिपोर्ट म्हजो एकदम बरो आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हजो जेजू म्हज्या सांगात आयिल्लो. त्या खातीर मोगाचें न्हू, एकडे आमी देवा अर्घ दिवया, ताका स्तुती करया, ताका वंदया, वाकणया आनी देवाक म्हणया, बापा तुका आमी अर्घ दिता. अपूर्वायचो दीस हर एक दीस तूं म्हाका दिवन आसाय. बापा हर एक दिसा तर नाका, भिया नाका, कंगाल जाय नाका, चंचल जाय नाका म्हण नासाय. बापा हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करनासाय, तुज्या भुरग्यांचो हात धरून तूं चलोवन आसाय. त्या तुज्या व्हड उपकाराक काळजांत तावन तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटाव आनी दिनवाजता. मोगाचें न्हू, आज देवाचें उतर म्हणटा पळया, कीर्तनांत 27 वळी 14, साम चॅप्टर 27 वर्स 14 आमकां म्हणटा की सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. मोगाचें न्हू, कश्ट आकांत्याचेर देवाचेर विश्वास दवरा. देवाचेर विश्वास दवरलो कोण तरी निराश जाला गी, देवाचेर विश्वास दवरलो कोण तरी अस्कत सांपड लागी, देवाचेर विश्वास दवरली हान्नाक भुरग्याची देणे देवान दिवंक ना गी. विश्वास दवरल्या सुजानाक मोर्चा तणी मरणादीक शिक्षा फावो जालेली देवान थंयच्यान भायर काडूं ना गी. देवाचेर विश्वास दवरला हान्ना म्हणल्या प्रवादिणीक जेजूक पळोवचे भाग पळोवंक मेळूं ना गी. तर आज देवाचे विश्वास दवरल्या म्हाका आनी तुका जेजूचे परजळीक मुखामोळ पळोवचे भाग मेळना गी. आज देवाचेर विश्वास दवरल्या म्हाका आनी तुका समस्येतावन, कश्टातावन, अनवरातावन, इरातावन, पातका सांकळेतावन, काळोखाच्या पदवेतावन तो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताचें सुटका आनी सडवण जोड दिवचो ना गी. म्हज्या मोगाचें न्हू, आनी टेस्टिमनी हांव तुमच्या म्हाका दवरूंक आशेता. कितें कारण ते भायल्या गांवांत काम करच्या एका भावाक स्ट्रोक आयलो. 3 वर्सां जावन रात आनी दीस मागणें करच्या भावाक स्ट्रोक अशें आयलो की तो कंप्लिटली कांगाल जालो. तें ट्रिटमेंटांनी केलें, इंडियाक ताका हाडलें आनी हांगाय ताका बरें ट्रिटमेंट चालू केलें. त्या भावाच्या तोंडांतल्यान उतरां एकच भायर नासली की ती उतरां ही जावन आसा की देव म्हज्या पक्षान आसा, देव म्हाका सोड घालचो ना. कित्याक म्हज्या कश्टांत, अकंतांत, अनवरांत, इरांत, ह्या मारेकार पिडेंत ती देव म्हज्या सांगात आसा. 3 वर्सां ह्या भावान सफर केली.
3 वर्सां आल्ला ते मसाशाक आनीके सगळ्या स्वतेक वेले इल्ले तूं उलयतालो जाल्यार तुजो हात उखलोवंक जायना कश्ट करतलो जाल्यार एक दीस ह्या 3 वर्सां ताणें देवाक धरचो ना एक दीस देवाक कितेंच ताणें म्हणूं ना की थंय कशें म्हणटलो म्हज्या सारकें उलोवंक जातलें म्हज्या पक्षान देव आसा म्हज्या पक्षान म्हज्या मगचे न्हू 3 वर्सां मागीर ताका कोणें एक दुसरें ट्रिटमेंटा वयलें आज तो भाव म्हणटा की 3 वर्सां मागीर संपूर्ण रिकवर जालो ताच्या हाताक बळ मेळ्ळें पांयांक बळ मेळ्ळें शिरो ताची सारकी जावंक सुरू जाली उलोवचें तोंड ओंकडे आसलें तें तोंड नीट जालें म्हज्या मगाचें मागण्याची सकत आनी वखदाची पदवी कित्याक देव ताच्या सांगात आसतो 3 वर्सां ह्या कश्टाच्या वेळार तो इतलेंच म्हणटालो देव म्हज्या पक्षाक आसा कित्याक आज हे उतार किर्तनांत 27 वळी 14 आमकां म्हणटा की सर्वेस्पराची विस्वास दवरा थीर रावा आनी तुजें काळीज धैर्य घेवं सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर तुजें काळीज धैर्य घेवं आज म्हज्या मगोचेर ह्या संवसारांतल्या समस्या इम्पॉर्टंट न्ही समस्या हर एकल्या आसा ग्रेस्तांकी आसा दुबळ्यांकी आसा ल्हानांकी आसा व्हडांकी आसा ल्हान भुरगे इस्काला समस्ये व्हड जावंक आनी कॉलेज वयचे समस्ये तांची व्हड जावंक आनी काम करचे समस्ये ताचे व्हड जावंक आनी काजार जावंक भुरगीं जावंक आनी कुटुंब सांबाळचे समस्ये लास्ट उतर प्राय पावता आसतना चलोवंक जायना अनेक समस्ये लास्ट हांतुळणार पडल्या वेळार केदाळ मरता काय हे म्हाका जिवीत देव परतून दिता गे म्हणलें अनेक समस्ये जल्मांतून मरता पर्यंत समस्ये आमच्या पाठी चुकलेच ना हर एक दीस म्हणल्यार बरी समस्या आमचे फाटदान येते आसा म्हज्या मगचे न्हू समस्याक पळय नाकात कश्टाक पळय नाकात ह्या येवच्या अनवराक विघ्नाक पळय नाकात सोलवणे पळय नाकात आज दुबळीकाय पळय नाकात हर एका दिसा जैत जोण घेतल्या ते जेजूचेर नदर लाया जेजूचेर कित्याक म्हळ्यार कित्याक जैत येवन तो जाला म्हाका आनी तुका जैत दोसला पळयता हांव कितली टेस्ट मनी हर एक दीस आयकोन आसा म्हज्या मगचे कितें ना कितें लोकांच्या तोंडांतल्यान देवाच्या उतरान बळवून जाल्ल्या वेळार देवान कशें म्हाका रेस केले कशें आशिर्वादीत केले कशें म्हणजे उण्यापण पयस केलें म्हणलें हे उतार तोंडांतल्यान आयकत आसा लोकांच्या त्या खातीर म्हज्या मगाचे न्हू आज आमी कंगाल जावचे न्ही चंचल जावचे न्ही अस्कस जावचे न्ही त्या खातीर हांगा म्हणटा की लूक चॅप्टर 12:32 म्हणटा की ल्हान हिडा तूं कांयच भिया नाका ल्हान हिडा तूं कांयच भिया नाका तुमकां आपलेस राज्य दिवच्याक तुमच्या बापाक बरें दिसता आपलेस राज्य दिवच्या बापाक बरें दिसता ल्हान हिडा कांयच भिया नाका कित्याक हांगा म्हणटा परतून वाचचे एकडे बरं ल्हानशा हिंडा तू कांय भिया नाका कांयच भिया नाका जण एकले उतार हे प्रॉमिस उतार हे बसवणीचे उतार परतून वाचच्या ल्हानशा हिंडा तू कांय भिया नाका कांयच भिया नाका तुमका आपणाचे राज दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसला तुमच्या बापाक बरें दिसता ताणे तुम्ही म्हणटात आमच्या बापा सर्गीच्या हर एक दिसा त्या सर्गीच्या बाप उलो मारन आसात तुमी तोच सर्गीचो बाप आज राज दिवच्याक आज राखोन आसा आज संतोष पावा खुशाल जाया आनंदीत जाया तुमच्या मुखार असली खत ती नापयस जावं दी उजवाड त्या सुमयाचो तुमच्या मुखामळाचेर आज फांकून दी आनी तुमची मुखामळां परजळच्या परी जावं दी आमेन म्हज्या मगाचे न्हू ह्या गायनान ह्या प्रत्येक गायनान भाग घेवन त्या सर्गीच्या बापाक आमी अर्घ्य दिवया स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया
हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती वाक्यासमोर ताणे केलं आमचे खातीर तो पुरस्कार मेळ्ळो वाक्यासमोर ताणे केलं आमचे खातीर तो पुरस्कार मेळ्ळो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती प्रेज द लॉर्ड. हांव आयरेन मंगळूर तावन उलयतां. म्हज्या पुता विशान साक्ष दिवंक संतोष पावता. म्हजो पूत PUC जावन हायर स्टडीजाक UK वचूंक चिंतलें. अशें UK वेचे प्रोसिजर चलोवन नासतना मोदें मोदें आमकां थोड्यो अडकळ्यो आयल्यो आनी आमी ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सदांच आयकून आसल्यां अशें आमी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी तांणी आमकां कीर्तन 85:7, कीर्तन 29:11, कीर्तन 9:9, कीर्तन 18:2 आनी कीर्तन 90:17 हे आमी सदांच रिपीट करनासल्यो आनी आज आपी म्हणल्या बरी तो बऱ्या तरान सप्टेंबराच्या 1 तारखेर UK वचून पावलो आनी ऑक्टोबर म्हयन्यात पार्ट टायम कामय ताका फावो जालें. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या त्रियेक देवाक आनी मोरये मायेक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां. अर्गां ओगळाप मायमा मान हालेलुया हालेलुया. तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक देव बरें करूं. त्रियेक देवाची शुभ वार्ता संवसाराच्या पंतान पंत पावोवच्या तांच्या वावराक मुंदारून व्हरूंक देव तांकां कुडीची मोतीची बरी भलायकी दिवन राखोवन दी म्हूण मागता. प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, अडोर यू जीजस, हालेलुया हालेलुया आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या भावाक एक काम आनी विजा मेळच्या खातीर मागून आसली आनी हांवें डिवायन मर्सीक पिटिशन घाल्लें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें हांवें सदांच हांवें आनी म्हज्या कुटुंबान तें रिपीट करनासलें आनी म्हज्या भावाक आतां काम मेळून विजाय मेळ्ळ्या देखून हांव देवाक अर्गां दितां आनी देवान म्हजे ते ल्हान आनी व्हड साबार उपकार केल्या देखून हांव देवाक अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. आनी डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा तांच्या मिसा वावरा खातीर सदांच मागतां. ही भासोणी आमी जण एकले उसारया आनी हांगाशी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची पोड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारी हांव तुजे सुवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारी त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यारी तूं लासून वेचो नाय.
वुजाचो जिबो तुझे भस्म करचना. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद देव आणि तुका सांभाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुझे फांको आणि तुझी दया करू. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखो आणि तुका शांती देव. हांव वंदिता कोडयाळटावन उलयतां. हांव म्हजी आनी म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुता काफाशें आनी तशेंच तोंडाक एलर्जी जाल्ले परी पडपडिल्ले. कितले वखद केल्यारय गूण जावं नातले. हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी रिपीट करनूच आसलें हांव. ताचे उपरांत म्हज्या पुताची काफा तशेंच एलर्जी संपूर्ण गूण जाल्या. तशेंच म्हाका जोर तकली पडापड आसली. ऑफिसान काम करूंक जायनातलें. एक दीस ब्रदर प्रकाशान आराधना वेळार तुमकां खंय दूख आसा तें हात धर मागा म्हणून सांगलें. हांवें तकलेक हात धर मागलें. म्हाका आतां म्हजी तकली पडापड मस्त उणी आसा. तशेंच आमी घरचें काम हाती धरलां तेंय आतां बऱ्यान जावन आसा. इतलें व्हड जाप केल्ल्या दुनिया देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां. आमकां मस्त उपकार देवान फावो केल्यात. तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक हांवें देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां देव संपूर्ण बेसावांनी बरोवन दी म्हणून मागता. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. 2 वर्सां थावन म्हज्या इंटिमेट एरियांत एक खर जाल्ली. दीस वयता वयता ती चड जाते गेली. खंयचे ऑइंटमेंट लायल्यारी होम रेमेडीज ट्राय केल्यारी म्हाका ते उणें जावना. म्हाका टॅबलेट्स घेवंक नाका आहले. देखून हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पेटिशन सेंड केलें आनी तेणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जाल्यारय हांवें तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूं ना. एक दीस म्हाका खरंच चड जावन तेन्ना हांवें देवाक भोग मारलें आनी म्हणलें हांव हें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करता आनी म्हाका 3 दिसांनी म्हजी खरंच गूण जाल्यार हांव साक्ष दिता म्हण. पूण फर्स्ट डे हांवें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतना म्हाका एकच पाटी म्हाका खरंच गूण जाली. कंप्लिटली क्युअर जालें. देवाक हांव अर्घ दिता आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव थँक्यू म्हणटा. जण एकले आमचे थोडे धांप्या. बगाळ बापा तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं काकुदार. जल्माले दीस जावन आज पर्यंत हांव समस्येक आज सांपडून पडला. आज तुजें उतार म्हणटा ल्हानशें हिंडा भिया नाका. देव सर्गीचो बापूस आपले दायज दिवंक तो तयार आसा म्हणला. बापा तुज्या भुरग्यांची दया दाखय. तुज्या भुरग्यांची काकूत कर. तुज्या भुरग्यांची बिरमोत पाव. बापा आज मागता हांव चंचल जावन आसल्या, अस्क जावन आसल्या, कंगल जाल्ल्या, देदोस्पद जाल्ल्या, अस्क उण्यापणाक सांपडल्या तुज्या भुरग्यांची बिरमोत पाव. आज जांफ्रो घरचे पेपरा सारके नासतना कोर्टान केस पडला जांफ्रो. RTC बदला नासतना आज झगडे झूज जाला जांफ्रो. आज विंगड समस्ये कितली कुटुंबाक कश्ट आसा आनी खरगाते आसा. बापा आज जण एकला तुज्या मुखार उबारता. कोणाचे कार्य आसा आज रोस या खाजार या मोदी कितेंय ना कितें खंयचे कार्य आज हाताक घाला. तांच्या मुती ते खंत हे कशें जाताले हे म्हणलें. बापा कानाशराच्या लग्नान गेल्लो तुमचो सोमी आज ह्या कार्यान ती तूं तांच्या मदें आसतलोय आनी तुमचे सगळे मांडोळ करतले म्हूण तुका विस्वासान तुका आमी अर्घ दिता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर विशेष मांडावळ आज ब्रेस्तां जावन आसा. सांजे 6:30 7 मीस 7 तावन 9 वरां विशेष आराधन ह्या जागांनी आमची एंटायर टीम आसतले आनी सोमेची सकत अनुभव करा. तशेंच काल तावन सुरू जाली बुधवार ब्रेस्तां शुक्रार कुंदापूर कोटेश्वर कटकेरे म्हणल्या सुवातेर कार्मेल आश्रम आसा. आज दुसऱ्या दिसाचे रितीर भुरग्यांक आनी पिडेस्तांक विशेष मागणे येया व्हड संख्यान ह्या म्हयन्यान पयली रितीर आनी सोमेची सकत जण एकले अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेर आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच जानेवारीच्या 20 तारखेर म्हळ्यार ह्याच शनवारा मेरिकल क्रॉस तुम्ही ऐकायला जावं फ्रो मेरिकल क्रॉस गांवटन कोल्हापूर त्या मेरिकल क्रॉस म्हणून आसा. एक थंय कुर्सा जायते अयच्यापाचो जायते लोक त्या सुद्दां येता. गांवटन कोल्हापूर त्या सुद्दां आमची आउटरीच आसा एका दिसाची. हांव आनी एंटायर टीम त्या दिसा शनवाराचो दीस तो येया व्हड संख्यान त्या सुद्दां कोण आसा येया. सकाळी 10 वरां तावन 4:30 वरां पर्यंत अर्गा वांकणी प्रत्येक तरेन शिकोवन
आनी मिसाचें बलिदान त्या सुवातेर आसतलें. सांगा एकामेकाक पिडेस्तांक, भुरग्यांक, तरणाट्यांक जण एकल्यां वताय चापोणे. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू विशेष एक मांडवळ आसता. ह्या पोवटी आमी ताबोर आश्रमांत आमकां कोंकणी रिट्रीट इनवायट केला. एंटायर ताबोर टीम आनी आमची टीम कोंकणी रेसिडेन्सी रिट्रीट आमी त्या सुवातेर दितले. त्या आसा जागो ताबोर भवन. जानेवारीच्या 21, 22, 23, 24, 21, 22, 23, 24 आयतारे 4:30 वरां सुरू जाल्ले रितीर बुधवारा दीस दनपरां ती रितीर मुक्त जातली. बुधवारा ती रितीर मुक्त जातली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू फादर मॅथ्यू इलेवेंगल आनी आमी त्या सुवातेर आसतले आनी फादर डिबीन त्या सुवातेर आसतले. कोंकणी रितीर कोणा मोहन आसा भायर गोवा सावंतवाडी इवन खंय जावन जाल्यार येया कित्याक म्हळ्यार जायते सुवात आसा थंय आनी भरपूर भयण एक रितीर करा. हे 4 दिसां हे सोमीची दैवीक सकत अनुभव करया. त्या खातीर वर्साची पयली रितीर तो पवित्रात्मो सगळे वरस तुमचे चलोन व्हरूं दी. सगळ्या वायटांतो निवारूं दी. आमेन. तशेंच म्हज्या मोगाचें हांगा 4 टेस्टमनी आयकत आसतना एंटायर डिवायन मर्सी टिमा खातीर मागा आनी कोंकणी कावन्सिला खातीर मागा. आर्चडायसिस ऑफ बॉम्बे, नॉर्बर्टन याजक आनी सगळे याजक डिकन्स ह्या चॅनलार रात आनी दीस शुभ वार्ता प्रगटणीकरण आसा. तशेंच आमचो मोगाचो बिशप बार्तोलो कित्याक म्हळ्यार कोंकणीन आमकां जायतो सहकार दिल्लो. आज तांचे ट्रान्सफर आसा नासीक म्हणल्यार सुवात तांचे खातीर मागा. तसो पवित्रात्मो तांकां आदार दिवं दी. आमचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर फादर नेल्सन सल्दाना हर एक दीस आमकां आदार दिवन आसा. तांच्या बऱ्या भलायके खातीर आनी तांचे मिसांव कामान जेजूस तांकां राखून दी सांबाळ दी मागया. आमेन. हांव बॉम्बेतावन उलयतां. म्हज्या पुताचे विशयान साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या पुताक काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाल्लें. म्हाका जोशुआ 1:9, आयजाया 40:10 आनी जेरमाया 29:11 देवाचें उतर म्हाका दिल्लें. आमी हें हर एक दिसा मागण्यांत आनी हेर वेळार आमी भवार्थान मागतले. हांव म्हज्या पुताक आतां बरें काम मेळ्ळां. देवाक जावं हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच साबार उपकार बरी भलायकी आनी रानवरांतले आमकां राखून उरला. अर्गां तुका बापा, अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका पवित्र आत्म्या, अर्गां तुका त्रिएक देवा. हांव ब्रदर प्रकाश आनी सर पद्रापाचेर आनी डिवायन मर्सी टिमाचेर देवाचे भरपूर आशिर्वादा मागता आनी हर एकल्यांक देवाचे उतर लाभच्या खातीर हांव मागतां. थँक्यू. हांव बेळूतावन उलयतां. जेणाटाक थाप आंग दूख ओंक आसली. जोर आसल्यान आमी हॉस्पिटलांत एडमीट केलें. थंय 2 दीस उपरांत ताका ICU वॉर्डाक शिफ्ट केलें. फाट फुडें 1 हप्तो ट्रिटमेंट केलें. ताचे उपरांत तिके हुशार जालें आनी आमी घरा परत हाडल्या. डिवायन मर्सीक मागोवंक आमी सांगिल्लें आनी तांणी आमकां वॉर्डाक बर दिलें. तें आमी म्हणूनच आसल्या. देखून ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडाक आमी थँक म्हणटा. धन्य देवाक अर्गां आनी वगळा. प्रेज द गॉड. जय जय. प्रेज द लॉर्ड. हांव रेजिनाल्ड वसेतान उलयतां. म्हजी 2 टेस्टमनी हांव दिवंक आशेतां. म्हजी पयली टेस्टमनी म्हजे कामाचे पेमेंट येवचे आसले. 3 मंथ जाले तरी म्हजे पेमेंट येवंक नासले. हांवें 3 वरांच्या मागण्यान मागलें जेजू म्हजे पेमेंट म्हाका बेगीन फावो कर. 1 वीक मध्ये म्हजे पेमेंट म्हाका रिसीव जालें. म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हाका 3 days फिवर कंटिन्यू फिवर हे आसलो आनी म्हाका थर्सडे बांद्रा मागण्यांक वचचें आसलें. ऑफिस सुटलें आनी हांव बांद्रा मागण्यांक वचूंक लागलो. 1 मंथ ना जाय आसले वचोचें. 1 मंथ जायचे वचोचें आसलेलें. पूण हांवें म्हटलें देवा म्हाका वर्साचे पयले मागणी आसा. म्हाका मागण्यांक येवचें आसा. फिवर आसतना हांव मागण्यांक येयलो. तेन्ना मागणे करीत आसतना ब्रदर प्रकाशान म्हटलें कोणाच्या मागण्यांक येवचें मन आसता आनी ताका येवंक जाय नसलें तांणी हात वयर करात. हांवें भावार्थान हात वयर केलो. त्याच क्षणी म्हाका खांब येयलो. म्हजो फिवर गेलो आनी आजून पर्यंत म्हाका फिवर येवंक ना. येदो व्हडले उपकार केलेल्या म्हज्या
धन्य देवा काळजान थांब देव बरें करता आनी टेस्टमय दिवंक लेट केल्या खातीर देवाक भोगसोणे मागता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाचो खूब आशिर्वाद मेळून दी म्हणून मागता आमेन. Praise the Lord, Brother Prakash and team. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. हांव रेजिना कल्याणथान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष घेवन आसतां. म्हजो पूत BSc थर्ड इयर सेमिस्टराची एग्जाम दितना ताका चड कोर्स भोगतले आनी म्हाका जायत ना म्हणटालो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव रात दीस रिपीट करून आसलें आनी आयज ताचो एग्जामीचो रिजल्ट मेवला आनी तो बऱ्या मार्क्सांनी 7.7 पास जाला. येदे व्हडले वचोऱ्या पासत हांव जेजूक काळजांतल्यान आर्गां दितां. आर्गां तुका, वंदन तुका, महिमा तुका, वखाणी तुका जेजू. लव यू जीजस. तसोच लास्ट मंथान ताका डेंगू आसलो आनी हांव ब्रदर प्रकाश टिमान दिल्लेलें उतर रिपीट करून आसली आनी तो आतां बरो आहा. येदे व्हडल्या अजापा खातीर हांव म्हज्या दुनिया जेजूक काळजांतल्यान आर्गां दितां. थँक्यू जीजस, थँक्यू. आनी एंटायर टीम ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर टिमाक हांव काळजांतल्यान आर्गां थँक्यू म्हणटा.